सक्सेसफुल बायलो खूपदा हांवें पळयल्या की भितर एक एकदा एकलेपण फील करतात आणि तांच्याकडे सगळे असता चकाचौंध सगळी असता गाडयो असता बँक बॅलन्स असता करियर असता तरी आसतना भितर एक तरेचे एकलेपण असता जे तांचे कडेन जेन्ना ती एकली असता रातची न्हिदपाक वतात बी तेन्ना तांकां तें फील जावपाक लागता. हें अशें कित्याक जाता जाणा कित्याक काय म्हळ्यार ती सदांच दुसऱ्याचें ड्रीम जगता आसतात म्हणजे दुसऱ्या खातीर ती अचीव करीत असतात. ल्हानपणानूच हे जे आसा ही सीड ल्हानपणानूच अचिव्हमेंटाची आवय बापायनी घाल्ली असता म्हणजे तू जर तर अचीव केलें न्ही जाल्यार तुका आमचें फूल प्रेम. तुवें जर तर अचीव केलें ना न्ही जाल्यार आमी तुजेर तापतली आमकां तूं आवडचें ना. ही अशी एक गोश्ट भुरग्यांच्या ल्हानपणान तकलेन घाल्ली असता. आवय बापायनी तांकां सांगिल्लें आसता फूल मार्क पडले न्ही जाल्यार फूल प्रेम. थोडे कमी मार्क पडले न्ही जाल्यार आमचें प्रेम सुद्दां कमी जाता. हे जेन्ना अशें सांगता न्ही तेन्ना त्यो चलयो विशस सर्कला भितर फसतात. प्रूव्ह करपाच्या कळ्ळें जगाक प्रूव्ह करीत सुट्टात आवय बापायक प्रूव्ह करतात अचीव करून किंवा घोवाक प्रूव्ह करतात अचीव करून आनी तांकां दिसता की आपणें जर तर फूल अचीवमेंट केलें लायफान न्ही जाल्यारूच आपल्याक प्रेम मेळटलें नाल्यार तें आपल्याक मेळपाचें ना. हें अशें जाता तेन्नाच ती बायल एकली आसतना न्ही तें एकलेपण फील करता कित्याक ती स्वता खातीर तितले पर्यंत जगून आसता. असो एक कोनसो न्ही त्या बायलेच्या काळजा भितर उरता जंय तिणें अजून टच करूना म्हणजे तो इनर पीस तें भितरलें सूख ताणें अजून टच केल्लें नासता. ती फक्त अचीवमेंटाच्याच सर्कला भितर आसता. हें हांवें खुद्द जें आसा भोगिल्लें आसा आनी म्हाका एक असो म्हजो टच मनांतलो एक कोनसो आशिल्लो जंय हांव स्वता खातीर जगतालें म्हणजे तें म्हजें आर्ट आशिल्लें. ल्हानपणांतल्यान म्हाका आर्ट करप खूब आवडटालें पण थंय हांव केन्ना टच करपाक गेलें ना कित्याक आमच्या गोंया भितर सुद्दां आमकां अशें सांगिल्लें की आर्ट करप म्हणटा तें कितें प्रोफेशन न्ही. तें आनी कित्याक करपाक जाय अशें आशिल्लें. पूण म्हणून तें हांवें ताचेर धांपणें घालून दवरिल्लें. पूण ज्या दिसा हांवें तें धांपणें काडलें आनी हांवें तो टॉपीक म्हज्या लायफान परतो हाडलो आनी हांव ह्या हिलिंग प्रोफेशनान भितर सरलें न्ही तेन्ना म्हाका समजलें की लोकां कडेन उलोवप, लोकांक हेल्प करप हातून म्हाका जो अचीवमेंट फील जालो न्ही तो खंयच्याच म्हज्या लिगल प्रोफेशनाच्या अचीवमेंटा पेक्षान सुद्दां म्हाका सूख दितालो. आनी हें जेन्ना हांव टच करून हो टॉपीक जेन्ना जगा मुखार हाडपाक लागलें न्ही तेन्ना लोकांक इतलो हेल्प जावपाक लागलो हाजी खोशी जी म्हाका मेळपाक लागली न्ही जी हाज्या पयलीं केन्नाच मेळूं नाशिल्ली तेन्ना म्हाका ह्या बायलांक सांगन दिसता की एक स्वता खातीर हो जो वेळ कळ्ळें स्वता खातीर जी म्युजीक म्हण डान्स म्हण कितें आर्ट म्हण किंवा रांदप ह्यो गोश्टी ज्यो आसा मुद्दम टॅप करात तो पार्ट जो तुमकां आवडटा तो दुसरो करता म्हणून न्ही स्वता खातीर करात.